हांव एकूच सांगपाक सोदतलो, आमी कॅमेरा घायला लोकांक फायन दिवपाक जाय म्हणून. एक शिस्तान गाडी चलया, कायदे पालन करा आनी एक्सिडेंट रस्त्यार जावपा जायना. तुमचो जीव सांबाळा, दुसऱ्यांचोय जीव सांबाळा, हो हेतू जावन आसा पयले पयलो आमचे प्रायोरिटी. तेच बरोबर हांव सरप्रायज, लोक इन्शुरन्स नासतना गाडी चलयता. ते हेजे म्हणजे मिनींग जाणा? इन्शुरन्स नासतना गाडी चलोवप म्हणल्यार सपोज तेंचे कडेन एक मिस्टेक जाली, कोण मेलो गाडये पोंदा, ते personally liable, insurance company liable ना. तांकां बोल्सान ते पयशे दिवपा पडटले जे कोर्ट सेंटन्स दिता आनी तेंचे लायफ अर्निंग म्हण नाका, फ्युचर अर्निंग म्हण नाका, ती दुसरे फॅमिली दिवचे पडटले पयशे. हे लोकांनी चिंतला? इन्शुरन्स नासतना, म्हाजी विनंती लोकां कडेन, प्लीज इन्शुरन्स नासतना गाडी चलयनाका. हे तुमचे तुमचे खातीर हांव सांगता. आमी सद्या इन्शुरन्स नासतना चलयता ते तुमकां आनी एक म्हयनोभर टायम दितले आमकां. तुमी एक म्हयन्या भितर तरी इन्शुरन्स करून दिया, घेया म्हूण, आनी तेन्ना आमी तुमकां फायन दिवपा ना ते हेजेर, पूण बाकीचे ऑफेन्स आहा तेजेर फायन दितले आमी. हांव तुमकां आनी एक म्हयनो दिता, कित्याक इन्शुरन्स तुमी करपाकूच जाय, तो कायदो जावन आसा. आनी तुमी करना जाल्यार तुमी त्रासान पडटले, म्हाका तुमी त्रासान पडलेले नाका. प्लीज हेजी काळजी घेया. आनी दुसरें, हांवें सुरवाते सांगलां तशें, तुमी ट्रॅफिक रुल्स तरी फॉलो केले आनी चड करून ओवर स्पिडींग जे करता, चड एक्सिडंट जाता ओवर स्पिडा लागून, तेका लागून ते कॅमेरा घातला आनी दुसरो कांय हेतू ना. हांव समजता, तुमी ऑफेन्स कमीट करना जाल्यार फायन्सूय तुमकां पडपाना, आमकांय फायन्स करपाची म्हणजे इच्छा ना. आनी तेन्ना हे तुमी शिस्तान गाडी चलयतात म्हूण अपेक्षा धरून तुमकां देव बरें करूं दिता.